बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 20 आणि 7 तारीख, संध्याकाळ असो 16वो हप्तो, दीस सोनवार. भाग्यवंतू टाइटस ब्रांड्समा एक कर्मेलीत रक्त साक्षी हसो उडास आम्ही काडटा. भोवन आनी भयणो, आयच्या नियाळाक आयचे पयले वाचप आमी चित दिवन आयकुया. जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 7, वळी 1 तावन 11 पर्यंत. सर्वेस्पराचे उतर जेरेमायाक पावले. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या दारवट्याकडे उबो राव आणि थंय हो संदेश परगट कर. सर्वेस्पराची स्तुती करूंक या दारवट्यांतल्यान भितर सरतल्या जुदाच्या सगळ्या लोकांनो, सर्वेस्पराच्या उतराक कान दिया. दळबारांचो सर्वेस्पर, इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां सारकी करा, आनी हांव तुमचे मदें ह्या जाग्यार रावतलो. सर्वेस्पराचे मंदिर, सर्वेस्पराचे मंदिर, सर्वेस्पराचे मंदिर असल्या फटकिऱ्या उतरांचेर पातयेणी दवरी नाकात. तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां बदलशात जाल्यार, तुमी एकामेका नितीन चलशात जाल्यार, पोरक्यांक, अनाथांक आनी विधवींक पिडापीड दिना जाशात जाल्यार, ह्या जाग्यार निराप्रद्यांचे रगत वारयना जाशात जाल्यार, आनी तुमच्या नासाक कारण जातात त्या पोरक्या देवा फाटल्यान वसना जाशात जाल्यार, हांव तुमचे मदें ह्या जाग्यार पुर्वी हांवें तुमच्या पुर्वजांक सदांकाल रावचे खातीर दिल्ल्या देशांत रावतलो. पूण तुमी तुमकां कित्याकच उपकार नांतसल्या फटकिऱ्या उतरांचेर पातयेतात. तुमी सोरतात, जिवेशी मारतात, प्रद्वार करतात, फटसाक्स दितात, बालाक दुंप लासतात, तुमकां वळख नासलेल्या पोरक्या देवांची सेवा करतात, आनी उपरांत म्हजें नांव आसलेल्या मंदिरांत म्हजे मुखार येवन म्हणटात, आमी आतां सुरक्षीत. पूण फकत ह्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करचे खातीर म्हजें नांव आसलेलें हें मंदीर तुमचे दिश्टीन सोरांचें बुयार जालां काय? हांवें हें सगळें पळयतां, उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आमच्या फिरगजांनी, आमच्या पुणशेतांनी परब चलता वा व्हडलें फेस्त चलता, आनी असल्या संदर्भार जायतो संभ्रम आसा, मिसां आसात, नोवेनां आसात. चिंतया, एकडे पुणशेताक वा एका पवित्र जाग्याक थंयसर चलच्या फेस्ताच्या संदर्भी जायतो लोक फेस्ताच्या मिसाक म्हणटा. चिंतया, एका निर्दिश्ट वेळार व्हडले मीस आसा, बिस्प येता, जायते जण पाद्राप आसात, सिस्टरां आसात, लोक सककडच्यान आयला, आनी अशें हारी हारीनी लोक त्या जाग्याक येता आसतना एकलो वाटे मध्ये रावून, तुमी क्रिस्तांव, तुमी काथोलीक
फेस्ताक धांवतात, मिसाक वेते आसात, पूण तुमची जिणी कशी आसा पळया. तुम्ही सोरतात, तुम्ही फटी मारतात, तुम्ही प्रद्वार करतात आणि तुम्ही आता मिसाक वेतात. पयलें तुमची जिणी कशी आसा ती पारखून पळया आणि उपरांत मिसाक वचा. कशें भोगचें ना? असलोच एक सन्निवेश आयच्या वाचपांत आमी आयकलो. जेरेमाया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें तें वाचप आनी लोक जेरुसलेमाच्या टेंपलाक वेते आसा, थंयसर परब संभ्रमच्याक. आनी असल्या संदर्भार जेरेमाया प्रवादी तांकां उद्देशून जे कितें आमी आत्तां आयकल्लीं उतरां ती तो म्हणटा. तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां पयलें सारकीं करा आनी हांव तुमचे मोदें ह्या जाग्यार रावतलो. तुमी म्हणटात हें देवाळ हें इतल्या वर्सां आदीं बांदल्लें, हांगा इतले पाद्राप आसले, हांगा इतलीं सिस्टरां आसलीं, हांगा इतलो लोक येतालो, हांगा असलीं आज्या पांगडल्यांत, हांगा तसलें बरेंपण जालां. पूण असल्या सकड गोडश्या उतरांनी तुमी मांकोड जायनाकात. असल्या गोडश्या उतरां मुखांत्र तुमी मांकोड जायनाकात. एकाद्या वेळा हांव तुमकां हांगा मेळजे, एकाद्या वेळा तुमकां म्हजो अनुभव जायजे, एकाद्या वेळा ह्या जाग्यार हांवें निरंतर जावन रावजे जाल्यार तुमी कितें करीजे? तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां बदलीजे, एकामेका नितीन चलजे, पोरक्यांक, अनाथांक, विधवींक पिडापीड दिनासतना रावजे, निराप्रदेंचे रगत वारय नजो आनी तुमच्या नासाक कारण जाता त्या देवांतावन पयस रावजे. म्हणजे अन्य देवांची पुजा करूंक नजो, एका निजा देवाक मात्र आराधन करीजे. तांचें जिवीत एक आनी तांचो धर्म आनी एक जावन आसलो. आनी त्या देखून देव म्हणटा, तुमी कितें हें म्हजें मंदीर सोरांचो भुयार केला काय? आनी हिंच उतरां तुमकां उडास आसा जाल्यार जेजून नव्या तेस्तामेंतांत देवाळ शुद्ध करता आसतना सांगलेलीं उतरां. तुमी म्हजें देवळू सोरांचो भुयार जाला केलां काय? भोवन आनी भयणीनो, देवाक वाती पेटयल्लेंच, मिसां पेटयल्लेंच, फेस्तां केल्लेंच तो संतुश्ट जावचो देव न्ही. देवाचें आराधन आनी आमची सामाजीक जिणी एकाच नाण्याच्यो दोन कुसी आसले बरी. एकाक आनी एकातावन विंगड करूंक जायना. तेंच जेजू वा देव परत्यान आमकां सांगूंक आशेता आनी ताचो संदेश तोच जावन आसा. भोवन आनी भयणीनो, देवान ही सांगलेलीं उतरां केवळ पोरण्या तेस्तामेंतांतलीं न्ही, वा जेजूच्या काळार मात्र ताणें उलयल्लीं उतरां न्ही. तो हर एका दिसा हर एका घडये म्हणले परी आनी सर्व काळार आशेता हेंच, खंयचें? न्यायनितीन चलचें, पेल्याचो मोग करचें, दायळेच्यो कोरण्यो आदारच्यो. ते देखून आज आमकांच आमी सवालां करूंक फावो. आमच्याच आध्यात्मीकपणाचो, आमच्या धार्मीक जिविताचो आमी विमर्श करूंक फावो. कशें हांव जियेतें आसा? कितल्या मापान म्हजें धार्मीक आचारान म्हज्या सामाजीक जिविताक ताळ पडटा, वा म्हजें सामाजीक जिवीत एक आनी म्हजें आत्मीक जिवीत आनी एक जालां गी? रैलाच्या दोन पाट्यां बरी एकाक एक मेळनासतना ती सांगाता वेते आसात गी?
तशें तर देवाची बेसामां जोडूंक आमच्यान साध्य जावचें ना, आनी खंडी जावन असल्या जिवितांत न्हू आमचो देवी प्रसन्न जावचो ना. तर एक विमारसो गरजेचो आनी चुकल्यां तर आमचें जिवीत, आमची साल चमकून आमचें आध्यात्मीकपण बदलूंक प्रयत्न करया. भोवन निबडीनो, आयच्या किर्तनांत देवाच्या घराची सोबाई वर्णिल्या. हा सोबीत कितलें मंदिर तुजें दळबरांच्या सर्वेस्परा म्हणून किर्तनाचो श्लोक आसा. ह्या देवळाच्या विशेषपणा विशयंत, पवित्रपणा विशयंत हें किर्तन उलयता. असल्या देवळांत प्रवेश घेवचें, थंयसर मिसाचें बलिदान भेटोवचें आनी इतर सक्रामेंतांनी भाग घेवचें भाग आमकां सुमेस्तांक फावो जाला. त्या देवळांत भक्त सांबाळूंक, थंयसर देवाचो अनुभव जडूंक जायची कृपा मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें दळबाराच्या सर्वेस्परा. हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें दळबरांच्या सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावूंक म्हजो आत्मो लालयता अत्रेकता. सगळो म्हजो जीव जिवंत देवाची होगलीक घाता. हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें दळबरांच्या सर्वेस्परा. तुजे वेदी सरशी दळबारांच्या सर्वेस्परा म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा गिरबोजांक सयत मेळटा बिडार आनी पारव्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गोंटेर. हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें दळबरांच्या सर्वेस्परा. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. दीस रात ते तुजे वांकडणी करीत आसात. तुकाच आदार करून घेतलेले मनीस कितले भागी. चलता चलता ते घट बळवंत जातात. हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें दळबरांच्या सर्वेस्परा. तुज्या बिडाराच्या आंगणांत करसिल्लो एकच दीस हेर कडेन 1000 दिसा प्रास कितल्याकी उत्तम. नसत्याच्या तंबांनी बिडार घेवचे प्रास देवाळाच्या हुंबरार पडून आसचें कितल्याकी बरें. हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें दळबरांच्या सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता.
मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करी नाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात, नाही मात्र बायबल डायरीर जे कोणाची नावं आसात, नियाळ ऐकतल्यापैकी कोण सकड जल्म दिवस आचरण करतात, तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणता. देवाचे आशीर्वाद आम्ही मागता प्रत्येक जावन. फादर रुडॉल्फ डिसोजा, फादर सिप्रियन, सिस्टर एस्तेर, सिस्टर लिलिया ही सौगाई कर्मिलेत. लॉर्ना केविन रोड्रिगस दोंबिविली मुंबई टाउन, वेलोन ए मचादो कल्याणपूर उडुपी टाउन, एरन लुविस बिकर्नकट्टे मंगळूर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वाद तुमचेर आमी मागता. देवदेन पीटर मतायस कोर्ट रोड उडुपी, रिचर्ड डिकुन्ना बडिंत्यार मंगळूर हांकां सर्वीस फॉर देव ससनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका प्रभुयेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.